एक्चुली हे त्या टायमार मॉविन गुदिन्हो हांगसरलो MLA आशिल्लो आमचो कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी ढवळीकर आशिल्लो तो मिनिस्टर एलपीडब्ल्यू. हेंचे दोगांयचे भितर वयर आशिल्लें, पॉलिटिकल वयर आशिल्लें आनी हे कारणाक लागून हेजेर मागीर त्या टायमार टाकी हाडलेली त्यो स्कॅम म्हूण हाडले अशें जाल्लें आसा, इशू जाल्लो आसा आनी तेजेर इन्क्वायरी त्या टायमार बसोवन ह्यो टाकी हाडलेल्यो त्यो थोड्यो कांय प्रमाण लोकांक दिल्ली सुद्दां, पूण त्यो कांयच क्रायटेरिया फॉलो करनासतना दिल्ली आसा. आनी तेन्ना जेन्ना इशू वाडलो तेन्ना लोकांच्यो 38 लॅक्सान कितें तरी ह्यो टाकयो हालीं कोर्तालीम पुरत्यो हाडलेल्यो, तेजेर मागीर त्यो तश्यो स्टेप दवरल्यो आनी तेजेर म्हाका दिसता हें स्कॅमूच आसा. आयची डेटी सुद्दां स्कॅमूच आसा, कित्याक त्यो टाकयो आजून सुद्दां थंय पडोन आसा आनी त्यो वताच्यो म्हाका दिसता त्यो आतां ऑलमोस्ट 90% तेजो यूज कांयच ना, त्या टाकयांचो वेस्ट जाल्ले आसा. पूण ह्या स्कॅमाचेर आजून सुद्दां कोणें इन्क्वायरी केल्ली ना आनी हे आमचे टॅक्स पेयर जे आमचे जे सामान्य मनीस जे टॅक्स भरतात ते लोकांचो पयसो हो असो हेंचे पॉलिटिकल वैरा लागून तेणी तो आमचो जनतेचो पयशाचो चुराळ केल्लो आसा आनी त्यो लोकां मेरेन आजून सुद्दां पावलेले ना. आतां 8 वर्सां जालीं टाकी थंयच पडोन आसा आनी गोवोरमेंट तेजेर कांयच करना. इन्क्वायरी बसयली म्हणून तेन्ना जाल्लो बोवा जाल्लो असो इन्क्वायरी बसयली म्हणून, पूण आयचे दीस म्हाका दिसता की आयच्या दिसा पूण तेजी कांयच जावनासून त्यो टाकी थंय पडोन उरलेली आसा. आमी PWD मंत्री सुदिन ढवळीकाराक मेळ्ळे. तो म्हणटा विजिलन्सान केस चल्ल्या, आदलो कुठ्ठाळचो आमदार माविनूय तोंड उगडूंक तयार ना. And as per my knowledge, the tanks which are purchased that time under North Plan is without the concurrence of the finance department. And because of that, that case is going on in the Vigilance Anti-Corruption Bureau. After completing of the case, a new decision will be taken up and the tank will be restored. No, I understand the difficulty of all the people were facing on the upper part of the villages, where there is a shortfall of water supply to individuals' houses. But I can't help for giving them tank at this stage because it is a Vigilance Anti-Corruption Bureau is inquiring on the matter, because without scheme you cannot hand over anything of the government to the public. PWD खात्यान हँडीक्राफ्टा कडच्यान ह्यो 1000 टाकयो खरेदी केल्ल्यो, पूण तेजी आजून पासून कांयच प्रक्रिया करूंक ना की कोणाक दिवपाच्यो त्यो, खंयच्या लोकांक दिवपाच्यो, खंयचे क्रायटेरिया फॉलो करूंक ना. ताका लागून ह्यो टाकयो हांगसर अश्योच पडोन आसा. गोंय सरकारा कडेन मागणी आसा आनी PWDच्या अधिकाऱ्यांकूय मागणी आसा, आतां चवथीच्या निमतान तरी सुटी सोंपल्या नंतर गणेशान हेंचेर कृपा करची आनी ह्यो टाकयो गोरगरिबांक वांटपाची प्रक्रिया सुरू करची. वेर्णाच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर सुरेंद्र मडकईकर.